नमस्कार येवकार. गोवा टुनाइट सुयश गावणेकर. सविस्तर खबरां आदी हेडलाइन्स. These headlines are brought to you in association with Morning Mantra. Healthy heart, healthy life. चंद्रयान-3 मोहिमेत मोठे यश. प्रज्ञान रोवराक सापडलो प्राणवायू, ऑक्सिजन, ॲल्युमिनियम, सल्फर, कॅल्शियम, आयर्न, टेलियम, मॅग्नीज, सिलिकॉन. इस्रोचे ट्वीट. विरोधी पक्षांचे एकठांय जाल्ले महागठबंधन. इंडियाच्या पोस्टरांत केजरीवालाक सुवात ना. राहुल गांधी पीएम पोस्टा खातीर मुखार. आपवाल्यांक जाय केजरीवाल पीएम. गोंयांत 3 खून. दिवचले फातोड्ड्या माडेलांत आनी बाणस्तारी खून. दिवचले एके बायल आनी दादल्याक धरलो. फातोड्ड्या सोंपलो तो अनवळखी. बाणस्तारी घोवान बायलेक मारली. दाबोळेचो आमदार मंत्री ताच्या मतदारसंघातल्या पंचाचे बदनामीचे प्रकरणात चल्ले चौकशी. मुख्यमंत्री म्हणटात दुसऱ्याचे जिणेत नाक खुपसू नाकात. बायलांची बदनामी नाका. तपोभूमीवेलो श्रावणी विधी. आशिया बुक ऑफ रेकॉर्डांत नोंद. गोंय आध्यात्मिक भूंय म्हूण तुस्त. श्रावणी विधीत गोंयकारां सयत देश विदेशी संत महंत धर्मीक फुडारी हाजीर. पुणेर सिवरेज प्लांटाचो इशू. थळावे म्हणटा आमदार मंत्र्याचे भरीत प्लांट. 3 सप्टेंबराक आरजीची भौशीक सभा. सुदीन म्हणटा आरजीवाल्यांची फूस. थळावी 4 बोडखण. डबल इंजिन सरकाराचे दुसरे इंजिन हायकोर्टात. आपाचे झेडपीची ओबीसी सर्टिफिकेट रद्द केल्ल्या प्रकरणात आमदार वेंजेचो आरोप. आपले सर्टिफिकेट चेक करात. वेंजेचो थमणो. आशिया गेम्सांत पात्र थारूनय भारतीय पंगडांत नांव ना. गोंयच्या कात्याक कुयेल्लो शॉकाद. कित्याक ना कोणेच सांगू ना. खासगी प्रशिक्षक व्हरूंक मेळचो ना म्हूण खंय मेल आयिल्लो. गोंयांतय रक्षाबंधन मोठो उत्साह उमेदीन. भद्रा काळाक लागून घराघरांनी सांजे रक्षाबंधन. समाजीक राखयो बांदूंक बंधन ना. सुतांची पुनव. नारळी पौर्णिमेचे सुवाळे. चंद्रयान-3 मोहिमेक मोठे येस. चंद्राचेर भोंवडेर आशिल्ल्या प्रज्ञान रोवराक थंय प्राणवायू सापडलो. चंद्रार सल्फर मिनरल आसा म्हूण सिद्ध. सल्फर, ॲल्युमिनियम, कॅल्शियम, आयर्न, मॅग्नीज, सिलिकॉन मिनरलाचो सोद रोवराक लागला. इस्रोन ट्वीट केलें. रोवर आता चंद्राचेर हायड्रोजन सोदपाचे मिशनाचेर आसा. चंद्रयान-3 चंद्राचेर देवले आणि खऱ्या अर्थान चंद्राचेर कितें आसा ते सोदपाक मिशन सुरू जालें. 14 दिसाच्या मोहिमेचेर आशिल्ल्या प्रज्ञान रोवरान इस्रोक म्हत्वाची अपडेट दिवपाक सुरवात केल्या. ताका खंय सल्फर मिनरल सापडला. ॲल्युमिनियम, कॅल्शियम, आयर्न, टेलियम, मँगनीज, सिलिकॉन मिनरलाचो खंय सोद लागला म्हणून इस्रोन ट्वीट केला. चंद्रार जीववस्ती आसा काय ना ताचो शोध चालू आसा. प्रज्ञान रोवराक खंय थंय प्राणवायू सापडल्यान ह्या संशोधनाकूय नेट मेळ्ळा. प्रज्ञानान नॅव्हिगेशन कॅमेरांतल्यान विक्रम लँडराचे फोटो काडल्यात. हे फोटोय इस्रोन जाहीर केल्यात. लँडर व्यवस्थित उबो आसा म्हणून ते फोटो पळयल्यार कळटा. मजगती हायड्रोजन सोदपाचे प्रज्ञानाचे मिशन ऑन. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. मोदी सरकाराड विरोधी पक्षांचे एकवटीत इंडिया अलायन्साच्या फुडारपणावेल्यान राजकीय मळार खवदळ. काँग्रेसीचो फुडारी राहुल सोनिया गांधीक मुखार दवरून हेर फुडाऱ्यांच्या फोटो सयत इंडिया अलायन्साचो पोस्टर लीक जालो. राहुल लीड. केजरीवालाक पोस्टरांत सुवातच ना. आपवाले म्हणटा केजरीवाल पीएम जाल्यार खोशी. समन्वय समिती थारावंक इंडियाची मुंबई बसका जाता. हो पोस्टर पळयात. विरोधी पक्षाच्या इंडिया महागठबंधनाचो हो पोस्टर. राहुल गांधीक सध्या प्रधानमंत्री पदाचो उमेदवार म्हूण काँग्रेसी कडच्यान लॉन्च करपाचो यत्न चल्ला.
काँग्रेसचो फुडारी राजस्थानाचो मुख्यमंत्री अशोक गेहलोतान 2024च्या लोकसभा वेंचणुकेत राहुल गांधी प्रधानमंत्री उमेदवार म्हूण जाहीरय केले. पोस्टरात वेगवेगळ्या पक्षांच्या फुडाऱ्यांचे फोटो आसात. सगळ्यांत मुखार राहुल आणि ताचे फाटल्यान सोनिया गांधी आणि मल्लिकार्जुन खडगे, त्या उपरांत हेर पक्षांचे मुखेली. मात ह्या पोस्टरांतल्यान आपाचो मुखेली दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालाक सुवात ना. केजरीवाल पोस्टरांतल्यान ड्रॉप. 29 तारखेर काँग्रेसीन पोस्ट केल्ल्या पोस्टरांत केजरीवालाक सुवात मेळिल्ली. मात मुंबय जावपी तिसऱ्या बसके पयलीं पोस्टरांत केजरीवालाचो फोटो गायब. आपाची फुडारी प्रियंका कक्कर म्हणटा केजरीवाल पीएम उमेदवार म्हूण योग्य. बोवाळ जाताच हेर फुडाऱ्यांनी केजरीवाल पीएम पदाच्या रेसीत ना म्हूण स्पश्टीकरण दिले. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोंयांत 3 खून, एक दिवचले, दुसरो फातोड्ड्या माडेलान. दिवचलच्या खुनाची केस पुलिसांनी दिसा भितर सोडयली. बेळगांवच्या रमेश गवळीचो खून, तो स्क्रॅप एकठांय करपी. पुलिसांनी दिवचले रावपी एक बायल आनी दादल्याक धरला. तेवटेन फातोड्ड्या माडेलांत एका अनवळख्याचो खून. बाणस्तारी एके बायलेक मारली, तिच्या घोवाक धरला. राज्यांत 3 खून. दिवचले सेतू संगमा लागीं एका दादल्याचो खून जालो. सोपला तो बेळगांवचो रमेश गवळी. स्क्रॅप एकठांय करून विकपाचें तो काम करतालो. ते सुवातेर तो चडसो आसतालो. राती ताचो खून जालो. ताच्या फाटीर चाकू सारक्या वस्तूंचे वार जाल्यात म्हूण स्पश्ट. दिवचल पुलिसांनी दिसा भितर केस क्रॅक करतना थंयसरूच रावपी एके बायलेक आनी एका दादल्याक धरला. पुलीस सुत्रां सांगता ते प्रमाण तांणी गुन्यांव कबूल केला. दुसरे वटेन फातोड्डे माडेलांत एका अनवळख्याचो खून जाला. सोपला तो मानाय ना जाल्यार भिकारी आसत म्हूण चर्चा. सोपला तो कोण हाचो सध्या पुलीस तपास करता. बाणस्तारी बायलेचो गळो ओंदून खून केलो म्हूण म्हाड्डोळ पुलिसेन झारखंडच्या मुन्ना भुये म्हणटा ताका धरला. राती बाणस्तारी मार्केटा लागीं स्नानू देवी ह्या बायलेची बॉडी मेळिल्ली. मारदोर पुलीस स्टेशनान आयज एक मर्डर रजिस्टर केल्ली आसा आनी ह्या मर्डर केसीन मुन्ना भुया एज 46 नेटिव्ह ऑफ उत्तर प्रदेश हेका अरेस्ट केल्लो आसा. ही मर्डर जी आहा काल रात्री कडेन एक तांकां डेड बॉडी बाणस्तारी हांगासर लायक आहा म्हणून तांकां फोन आयलो. त्या उपरांत तेंच्यांनी इन्वेस्टिगेशन करून तिजे पोस्टमॉर्टम करतकूर कळ्ळें की तिका स्ट्रँग्युलायट करून मारला म्हणून. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. दाबोळेचो आमदार मंत्री आनी थंयच्या पंचायचे बदनामीच्या प्रकरणात चवकशी सुरू केल्या म्हणून मुख्यमंत्री सांगता. मंत्र्याच्या सेक्स स्कॅन्डलाची गजाल वयर मेरेन पावल्या म्हणून काँग्रेसीचो फुडारी गिरीशान बोवाळ घाल्लो. उपरांत व्हिडिओ फोटो व्हायरल जाल्ले. बदनामी करता म्हूण ती पंच मिडिया मुखारय आयली. मुख्यमंत्री म्हणटा दुसऱ्याच्या प्रायवसींत नाक खुपसू नाकात. ज्या मॅटरात म्हणजे उगीच लोकांची नांवां घेवन लोकांक बदनाम करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी तेंच्यांनी क्लियर कट जेन्ना आपूण एखाद्या आमी पळयता की दुसऱ्याच्या पर्सनल लायफान आसतना किंवा अशा पद्दतीन इंटरव्यून करप योग्य न्ही. आनी म्हाजें तर सगळ्या जाणांक एडवायज आसा की कोणाच्याच पर्सनल लायफान कोणीच पडचें न्ही. अन्यथा कोणी कंप्लेन दिल्ली आसत कितें जाल्यार जाल्यार डेफिनेटली सरकार तेजी इन्वेस्टिगेट करचें आसता. लोकांनी नाका जाल्यार हितून नाक खुपसपाचें न्ही म्हणटा पळय त्या पद्दतीन खुपसचें न्ही असं म्हाका क्लियर म्हणटा. सोशल मिडियाचेर फोटो व्हायरल करून बदनामी केली म्हूण कागाळी पुलीस धरून मुख्यमंत्र्या मेरेन पावल्या. ताचेर चवकशी सुरू केल्या म्हूण मुख्यमंत्र्यान म्हायती दिली. म्हाका दिसता ह्याच फुडें म्हणजे खंयच्या एखाद्या महिलेचेर कोणी अशा पद्दतीन बदनामी करची न्ही. म्हाका दिसता सोशल मिडियाचो मिसयूज करचो न्ही. आनी वॉट एवर द थिंग्स ज्यांच्या अगेन्स्ट कंप्लेन आयले त्यांच्या अगेन्स्ट त्या पद्दतीन इन्क्वायरी सुरू जाल्ली. लॉ मागला नवो लॉ करचो. हांव परत एकदां सांगता तेंच्यांनी सरळ ऑलरेडी तेंच्यांनी म्हटलां म्हाकाय लेटर तेंच्यांनी धाडल्या. पण अशा पद्दतीन हेंच फुडें कोणाचीच बदनामी खपून घेतली वयची ना. आनी ताच्या अगेन्स्ट आतां कंप्लेनी आयल्या ताच्या अगेन्स्ट एक्शन सुरवात जातली. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. तपोभुमीचेर स्वामी ब्रह्मेशानंदाचार्याच्या फुडारपणान जाल्लो श्रावणी विधी आशिया बूक ऑफ रेकॉर्डांत 5000 वयर लोकांनी श्रावणी विधींत वांटो घेवन यज्ञोपवीत धारणाचो विक्रम केलो. इटली, रोम, हरिद्वार, दिल्ली आनी अयोध्ये सावन संत महंत गोंयचे आमदार मंत्री तपोभुमीर पावले. गोंय अध्यात्मीक भूंय म्हूण अधिकारी उलयलो.
5000 से अधिक लोगों का रिकॉर्ड होता है वो एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड होता है। तो यहाँ पर 5200 से भी अधिक लोग एक साथ एक स्थान पर आके एक आध्यात्मिक धार्मिक हिंदू धर्म का ये जिनेव का जो प्रोग्राम किए हैं, तो आज इस तपोभूमि में गोवा एक अलग प्रकार की भूमि ऐसा माना जाता है, लोगों के जनरल उसमें आता है और रिकॉर्ड हुआ है। इसका प्रमाण है कि ये आध्यात्मिक भूमि है, धार्मिक भूमि है, हिंदू भूमि है। या श्रावणी विधी विशेष म्हणजे इटली रोमचे शिवानंद सरस्वती येयल्या, हरिद्वारचे संत येयल्या, अयोध्येचे संत येयल्या, त्या भायर दिल्लीचे पदाधिकारी येयल्या, अशा या सगळ्यांच्या उपस्थितीन आणि आमच्या गोयच्या सगळ्या मिनिस्टरांच्या उपस्थितीन हांगा श्रावणी विधी जालो। बांदोड्या उंडीर पर्यावरण काबार करून शेकड्यांनी झाडां मारून सिवेज प्लांट करूंक थंयच्या लोकांचो विरोध। आमदार मंत्री खंय स्वताचे भरीक नेम गुट लावन STP घालूंक पेटला। आरजी लोकां बरोबर 3 सप्टेंबराक सभा घेवन खंय फुडलें कितें तें थारतलें। सुदीन म्हणटा प्लांटाक सगल्यो परवानग्यो आसात, आरजी वाले फूस लायतात, थळावीं 4 बोडकां। तांकां हांगा इगो आसा, हांगाच करपाक जाय म्हणून। आज तांकां खरें म्हणल्यार हो दोंगर दीपक ढवळीकरान घेतलेलो आसा, तो दोंगर कापून ताका हांगा प्लॉट माती घालूंक जाय आनी वयले ते प्लॉट करपा जाय। हो स्वार्थ आसा, हो खरो तांकां प्लांटाचो येना, तांकां कमिशन खावपाचें। या ऑफिसर सुद्दां येतात, हे खंय तरी लिपोवन येता, हे जावपाक जायना। आतां सुद्दां जे कितें आसा हेजे पेपरार पळयल्यार कळटा, हो दीपक ढवळीकार म्हणटा तो सुदीन ढवळीकाराचो भाव स्वताची जमीन हांगा एक्सकावेशन करून हांगा डंपिंगाक दिता। आमी जे RGP आसा सदांच तांचे फाटल्यान रावतले आनी हो प्लांट कसोच हांगा जावपाक आमी दिवपाना। 3 तारखेर मनोज बाबा मिटींग जाहीर सभा आसली तेन्ना गांवांक आमी फुडलो निर्णय घेवपाचो एक डिसिजन घेतले। मंत्री सुदिनान हाचेर प्रतिक्रिया दिली। गांव भायले जे आरजी म्हणून नाव दिता आणि काही विघ्नसंतोषी लोक थंय येता आणि हो बोवाळ जाता। सगळे NOC घेवन कॉन्ट्रॅक्टरान म्हणजे सिवरेज डिपार्टमेंटान काम चालू केलां। हें काम आतां बंद जावचें ना। ताजो फायदो सबंद बांदोड्या गांव आणि पार्ट ऑफ द कोवळे इतलोच जातलो आणि तितलेच लोकांक ताजो फायदो आसा। तुम्ही म्हणटा लोकां खातीर काम, पूण ते आयज म्हणटा की तुमचो पर्सनल कितें तरी तो जो लोक थंय आयला ताका फक्त 4 लोक उणी वयले आसा, बाकीचे सगळे भायले आनी तातूंत ते आरजीचे आसा। ह्या आरजी पक्षाक सद्या काम धंदो ना, खंय खंय आंदोलनां तांची कारण शिवाय चल्ल्या। प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू आनी स्वप्नील तारी। डबल इंजिन सरकाराचें दुसरें इंजिन हायकोर्टान। आप ZP हेंझल फर्नांडिसाची OBC सर्टिफिकेट रद्द करपाच्या प्रकरणात आपाचो आमदार वेंझीचो आरोप। सरकारानच 2010 आनी वेंचणुके आदीं 2020 ताका OBC सर्टिफिकेट दिल्ली। आतां आपल्याक वडोवंक 2027 मेरेन रावनाकात, म्हजी सर्टिफिकेट चेक करात म्हूण वेंझीचो थोमणो। एक 2010 सर्टिफिकेट आली ते कडेन मेस्त म्हणून आणि मेस्त कार्पेंटर म्हणून OBC सर्टिफिकेट इश्यू केली 2010 आणि मागीर तेजेरीच 2020 आता हे सरकारान तेका परत OBC सर्टिफिकेट इश्यू केली विथ द फोटोग्राफ बी सगळे घालून। आणि हे सगळे आसतना हेच सरकाराक डबल इंजिन जाता, जे दुसरे इंजिनाक हायकोर्ट आहा तो हायकोर्ट आतां चोय क्रिस्तांवाचे कितकोन आड येता तो हायकोर्ट आतां क्रिस्तांवाचे आड येता आनी म्हणटा की सगळे जे क्रिस्तांव आहाय तेच्यान मेस्त जावपा जायना। कित्याक बरयलो ना मेस्त म्हणटा तो क्रिस्तांव, मेस्त म्हणटा तो कोंकणो, या मेस्त म्हणटा तो कोण। तूं OBC सर्टिफिकेट रॉंग आहा म्हणटा, तुमगे सरकार तुमगे कोर्ट जे आहाय तुम्ही मॅनिपुलेट करता म्हणटा की OBC सर्टिफिकेट रॉंग आहा। OBC गेन ती सर्टिफिकेट गेन इंजिनियर जालो, सो इंजिनियरिंग सर्टिफिकेट आतां कितें करपाचें भायर उडोवपाचें, कित्याक OBC सर्टिफिकेटीचे इंजिनियरिंग केलें ताणें। सो OBC सर्टिफिकेट घेवन इंजिनियर जालो, सो ती इंजिनियरिंग आतां कॅन्सील करपाची। कित्याक गुन्यांव कोणाचो? तुमगे सरकार, तुमगे गव्हर्नमेंट, तुमगे एस्टॅब्लिशमेंट आनी वयल्यान स्टेट सांगता पळय म्हणून आनी हायकोर्ट सांगता आतां इट इज नॉट अ वॅलीड डॉक्युमेंट बिकॉज मेस्ता म्हणटाय ते क्रिस्तांव मेस्त म्हणटाय ते OBC न्हू। सो आज एक क्लियर कट BJP के पॉलिसी जे आहे हाल मुगेली सर्टिफिकेट होराय आतां होराय 2027 रावना काय म्हाका उडोवपाक मुगे सर्टिफिकेट होराय सगळे चुयाय।
चीनात अंदू जावपा आशिल्ले आशियाई गेम्सांक पात्र थारूनय खेळां मंत्रालयान जाहीर केल्ल्या भारतीय पंगडांत गोंयच्या कार्त्याक कुयेलोचें नांव ना. ते शॉकाद. पोरूं सेल इंडिया चॅम्पियनशिपींत 3 रावंड जिखून ताणें पात्रताय जोडिल्ली. नांव कित्याक ना तें खंय कोणूच सांगिना. खाजगी ट्रेनर व्हरूंक मेळचो ना म्हूण खंय मेल आयिल्ली. त्या प्रुडंटा कडेन उलयलें. Just last month, they gave me an email stating that I will not be allowed to take my own coach to the Asian Games. As you are aware, as an athlete, it is the basic necessity to have a coach when you're going for a competition, especially like this. It was brought to my notice that I cannot take my own coach, who is my father. My coach has taught me this sport right from the grassroots level. He was my coach at the Youth Olympics in 2014 and also at the Asian Games in 2018. I have won over 13 gold medals for the state, and all of my laurels I was being coached by my father. Just a month prior to the Asian Games, I was told I am not allowed to take him. Without any formal intimidation or any kind of notice, my name was removed from the list, and YI or the authorities have not given me any valid reason as to why this has taken place. So much so that on the 10th of February, I even received a mail from the Yachting Association regarding the India jersey size and the kit preference for the Asian Games. My tickets were also in the process of being booked, and my training in China was also being looked after. So I really am completely unaware of the fact, that what are the reasons that my name has been removed from the list. GFAच्या गोवा प्रो लिगाच्या पहिल्या राउंडात कळंगूट असोसिएशनान पणजी फुटबॉलर्सांक 1-8-0 गोलान मारले. म्हापश्यां धुळेर ग्राउंडार जाल्ले मॅचीत दोनूय टिमींनी बऱ्यापैकी खेळ केलो. मेळिल्ली संद वगडाय नासतना कळंगूट असोसिएशनान पणजेच्या टिमीक मारले. गोंयांतय रक्षाबंधनाचें सेलेब्रेशन मोठे उमेदीन. भद्रा काळाक लागून घराघरांनी राखी बांदपाचे ओवाळणेचे विधी सांजे. जवानाचें तशेंच समाजीक रक्षाबंधन मात दिसभर जालें. भयण भावाक राखी बांदता, आयुश्य आरोग्य मागता, भाव भयणीक राखपाचें उतर दिता. होच दीस सुतां पुनवेचोय. गोंयभर रक्षाबंधन आनी सुतां पुनवेची परब मोठी उमेद उत्साहान. रक्षाबंधना दिसा भद्रा काळ असलो तरी भावा भयणीची उमेद उणी जाली ना. दिसभर सामाजिक मळार रक्षाबंधन. भद्र काळाचो प्रभाव देवतना सोंपतना सांजे घरांनी रक्षाबंधन. म्हापसा पुलीस स्टेशनार बार्देसांतल्या कांय शाळांनी व्हिजीट केली. पुलिसांक राखी बांदून तांकां रक्षाबंधनाची परबी दिली. आमी हांगासर श्री गणेश हायस्कूल गणेशपुरी म्हापसा हांगासून आयिल्ली आसा. खास रक्षाबंधन कार्यक्रम हो साजरो आमी हांगा आयज पुलीस स्टेशन म्हापसा केल्लो आसा. रक्षाबंधन हा असा उत्सव आहे की ज्यांनी एकाने दुसऱ्याला सांभाळून घ्यावं किंवा रक्षण करावं, हा जो समज आहे तो लहानपणापासून मुलांनी पाळावा म्हणून आम्ही प्रत्येक ठिकाणी जाऊन राख्या बांधतो. तर आम्ही दरवर्षी या मुलांना हा उपक्रम रक्षाबंधनाचा त्यांना मुलांना बाहेर घेऊन जातो. फायर स्टेशन, पोलीस स्टेशन, अनाथ आश्रम, कारण हेच असं वय आहे की त्या मुलांना आपण संस्कार देतो, संस्कार रुजवतो त्यांच्या. रक्षाबंधन म्हणजे जो रक्षा करता पळय ताका एक मान दिवपा खातीर हे रक्षाबंधन आता एक नवे अवतार घेतला. सो आमी हे रक्षाबंधनाचे हे धागो बांधला पळय त्या धाग्याचे आमी सदांच पुलीस म्हणून मान राखतले आनी सगळ्या भयणींक ना जे राखी बांदूं ना राखी बांदल्यात सगळ्या भयणीक गोंयच्या लोकांक आमी सदांच तांकां रक्षक उरतले आनी हेज्याहून बरी सेवा लोकांची आमी करतले. हर्मल पुलीस चेक पोस्टारूय पुलिसांक राखी बांदूंक शाळेची भुरगीं. साखळे मुळाव्या शाळेंतूय रक्षाबंधन. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताकूय रक्षाबंधन. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.
गोंयांत नारळी पुनवूय दबाज्यान. दर्याची पुजा करून परंपरेप्रमाण नुस्तेमारी सुरू. सरकारी नुस्तेमारी बंदी सोंपूनय कांय पारंपारीक नुस्तेमार सुतां पुनवे मेरेन नुस्तें मारूंक दर्यांत देवानात. सुतां पुनवे निमतान नुस्तेमारी मंत्री निळकंठान दर्याची पुजा करून नाल्ल सोडलो. कोटबणाय नारळाची पुनव जाली. पारंपारीक रित्या डिपार्टमेंट नारळ सोडटा समुद्रान आनी देवा बुल्लो करून की हे समुद्रान धंदो करणाऱ्यांक बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें, बरें उत्पन्न दिवचें आनी जे तेंचे अपेक्षे प्रमाणे आमच्या ब्राह्मणांनी संकल्पान सांगलेलें आहा की तांकां बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें आनी बरो धंदो जावचो, 4 पयशे तांकां धंद्याक प्राप्ती जावची आनी सगळ्यांक बारीक मोठे जे धंदो करपी आहा ते सगळ्यांक बरी प्राप्ती जावन तेंचे कुटुंबाची जावं तेंचे सगळे वेवसायाची उदरगत जावची आनी ह्या खातीरूच तांकां सगळें रक्षण गावून हेंची धंदो बरो चलपा खातीरूच ही योजना आहा. आनी ह्या योजने खातीरूच मुद्दम आमचे फिशरीज सेक्रेटरी आमचे गीर तशेंच डायरेक्टर पिळोळकर यांनी सगळे डिपार्टमेंटाचे स्टाफ हेंच्या बरोबर प्रार्थना आमी केल्ली आहा आनी ती तांकां बरें फळाक येवचें इतके देवा चरणी प्रार्थना करता. आनी स्पेशल करून वेताळ चोपडेचो आहा हो 24 बंदराचो धनी तेन्ना ब्राह्मणान ताकाय उलो केला की तांकां सगळ्यांक कसली ट्रेजेडी ना जाता, कसली अडचण ना जाता, धंदो आनी काम तेंचें वेवस्थीत चलचें. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.